Singapore. Ami biaba jemun saiba kukar boroi, baila chene ke notor ziroi, oi tantore te shimit waroi, lagi anje burak Singapore. Na bailo bore life, ingoa ke pasuna hai, itu mana lagi bore ga fight, na biaba jan bore shiwai. Na bailo bore wife, ingoa ke pasuna hai. Dukan karang lagi gore ga fight, na biaba jan bore shiwai. Chilo wanda sanganare uni tang tamdo tayo koi choi poni rong dalo niti solta peni magi nachta dista majara soni ida saga punya nare uni tang kosaloi ni tamdo poni rong dalo niti solta peni magi nachta dista majara soni uni kokali katta hom magi onko gara yung tanga piwon tong magda ye motor pon tori bokali katta on age onko gara yung tanga piwon tong magda ye motor pon mottani tadiyo Soryong Pisronakad. Dew pray kuru. I know
आमचे पोचुरीत कोडे आनी फुलां सावतली तर बाय हो तुमचो बरो वर्क देवान स्वादीक ताळो दिला फुडें वतली काय ना वय वतली आनी तुमकां पळोवन हांगासर जे भुरगे आसात तेवूय उर्बे उगोवन जाले आनी ते म्हणटा आपल्याकूय चान्स पडोंक जाय एक सांगचें तुका एज अ टीचर हांव आख्खो संवसार भोंवंक ना पूण तियात्रीस म्हणून हांव आख्खो संवसार आमचो आख्खो गाल्फ तशें आख्खें गोंयांत तशेंच युकेच्या लंडन शारांत हांवें जायते तियात्र केले तियात्रिसांक इतलो मान आनी रेस्पेक्ट आसा आनी इतली फेम आनी नेम आसा तर सोजमता हो पालक तुमी वयर काडून दवरतले म्हणून देव बरें करूं आनीक आमच्या आयच्या मुखेल सोयऱ्यान आपल्याचो एक ल्हानसो रिक्वेस्ट केला आनी ताका ना म्हणून आमकां बरें दिसना तर उल्हास भुंया ताज्या पूत सिद्धार्थ ताणें परत एकूच तेच करी मागता आंतोनियो सायमन अविटो आनी नॉर्मन हे आमचे तेगाचे मेंबर्स आसात तांकां हांगा माचयेर नॉर्मन आतां सेवी मोराईस म्हजो बरो इश्ट बरो वाजोवपी ताची येवजणीक बोल्लोलो आनी कोणूच न्ही आमचो प्रेसिडेंट तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा एंटनी बार्बोसा ताका आपल्या गोड उतरांनी ताका येवकार दिस सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता आनी ह्या जुबली बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशनाक म्हणजे हो आयज एक म्युजिकल शो आमी तेगान ह्या आमचे 5 म्हालगडे तियात्रीस जाणी आमची कोंकणी भास आनी तियात्र माची हे असले तियात्रीस आशिल्ले कारणान ही आमची कोंकणी भास आनी हो तियात्र आयज पासून जो चलता तो ह्या महान मनशाक लागून आनी महान कलाकारांक लागून जे आयज आमी 5 जाणांचो हांगासर सेलिब्रेशन करतात ते म्हटल्यार आमचो सोंपलोलो मिंगेल रोड आंतोन मोराईस कामत आसोलना ताचें नांव रमाकांत बाबूसो कामोती तेच पोरी विन्सेंट कोसेसांव वाज आनी माउसोलिनियो वालिस दे मिनेजीस हांकां आमी ट्रिब्यूट कसो हो म्युजिकल शो आयज घडोवन हाडला आनी आमचे मदें आयचे दिसाक मुखेल सोयरे म्हणून आमचे मदें आसात आदले मुखेल मंत्री आनी मडगांवचे आमदार तशेंच तियात्रिस्टांचे गुरू कशे ते कारण हांवें ताका गुरू म्हटला कित्याक आयज ही तियात्र अकादमी आसा जाल्यार फक्त ह्या मनशाक लागून ही तियात्र अकादमी घडोवन आयल्या तो 2009 मुख्यमंत्री जालो तेन्ना आमचे साबार तियात्रीस जशे परी तोमाजीन कार्दोज आनी जायते ताचे वांगडी तियात्रीस वचोन ताचे लागीं भेट घेतली जेन्ना तो मुखेलमंत्री आसलो तेन्ना आनी ताका सांगलें की आमकां तियात्र फुडें व्हरपाक जाय फुडले पिळगेक राखून दवरूंक जाय तर आमकां तुजो सपोर्ट जाय आनी एक तियात्र अकादमी म्हणून घडूंक जाय तेन्ना सर दिगंबर कामतीन थंयच तांकां आश्वासन दिलें की आमी करुया तियात्र अकादमी ऑफ गोवा आनी तें उतर ताणें जे दिसाक दिल्लें तें ताणें पाळून ती तियात्र अकादमी घडली आनी आयज हे तियात्र अकादमीचे मार्फत जायते भुरगे कलाकार उत्पन्न जातात तशेंच सिनियर तियात्रीस हे माचयेर येवन आदले तियात्रिस्टांचो उगडास करून तांची कातारां व तांचे कॉमेडी व तांची आर्ट तुमच्या मुखार दवरतात सो तियात्र अकादमी घडूनच सर दिगंबर कामत ओगी रावंक ना उपरांत ते तांकां परते मेवले आपले शिष्टमंडळ घेवन तमाजीन कार्दोज आनी ताचे वांगडी तियात्रीस आनी ताका सांगलें की तुवें आतां तियात्र अकादमी घडली आमकां एक ऑफिस जाय की ती चलोवपाक तेन्ना तेच परी दिगंबर कामत सरान तांकां आश्वासन दिलें आनी रोखडेंच आमकां आतां आमी जे तियात्र अकादमी ऑफिस म्हणून पणजे कांपाल ट्रेड सेंटर हातून आमचे 2nd फ्लोरार ऑफिस आसा तेवूय आमकां सर दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आसा तेन्नाच मेवलें ते उपरांत ओगी रावंक ना परते आमचे तियात्रीस हे रवींद्र भवन हॉल जेन्ना
काम चालू आशिल्ले आनी सोंपपाक आयिल्ले मानून तेन्ना आमचे तियात्रीस जायते जाण ताका वचून भेटले आनी ताचे लागीं एकूच मागले, हे मेन ऑडिटोरियम जे आमी आतां बसोन आसात आमी आमची कार्यावळ चलता त्या हॉलाक आमच्या पाय जुआंव आगुस्तीन जाका पाय तियात्रीस म्हणटात ताचे नांव ह्या हॉलाक दिवचे आनी सराचेर जायतो दबाव आशिल्लो तो ताच्या भाशणान तुमकां सांगतलो. हे हॉलाक दुसरी नांवां आशिल्लीं पूण जे परी सरान एक उतर दिल्लें आनी तें उतर पाळून ताणें हो मेन ऑडिटोरियम पाय तियात्रीस जुआंव आगुस्तीन हाका हे नांव दिलें. सो आनीक जायते दिगंबर कामत सरान जायतो आमकां तियात्रिस्टांक तेंको दिला आनी ताचो तेंको सदांच आमकां तियात्रिस्टांक लाभलेलो आसा. कारण जितले फावटी आमी सर दिगंबराक उलो मारतात, आतां म्हाका 5 म्हयने भरले तियात्र अकादमीचो हांवें अध्यक्षपदाचो ताबो घेतल्यार जेन्ना जेन्ना आमकां डिफिकल्टी आसात, जेन्ना जेन्ना सर दिगंबर कामताक उलो मारलो, सर दिगंबर कामत केन्नाच ना म्हणिना, तो व्हडा खुशेन तियात्रिस्टांक फूल सपोर्ट दिवपाक सदांच उबो आसता. तियात्रीस ताचेर जायते टिका करून कांताराय म्हणटा पूण केन्नाच निराश जायना. आपले उमेदीन आनी मोगान एक कोंकणी माय भाशेचे आनी तियात्रिस्टाच्या मोगान तो सदांच तियात्रिस्टांक आदार दिवंक फुडें सोदता. असलो एक महान मनीस आयज आमच्या मुखेल सोयरो म्हणून आमी ताका आपयलो आनी सारको सांगलेल्या टायमार तो हांगासर पावलो आनी हांव सराक ह्या प्रोग्रामाक येवकार दिता. गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आमचे पार्टीचो अध्यक्ष आनी फातर्डाचो आदलो आमदार आनी रवींद्र भवनाचो 3 टर्म चेअरमॅन आशिल्लो सर दामू नायक हांगासर येवपाचो आसलो पूण कांय कारणाक लागून पार्टीची फंक्शनां आसात आनी ताणें सांगलां ती फंक्शनां करून आपूण मोदेंच येतलो. केन्ना येतलो तो खबर ना पूण मोदें येतलो म्हूण सांगला. तेच परी आमचे मदें आमचे सोंपलेल्याची घोरची आसात. मिंगे रोडाचो चेडो आसा, हातून मोरायसाची वर्कान आसा, मुसलिनाची चेडू आसा, धूव आसा आनी आमचो वायस प्रेसिडेंट आसा. आमचे कमिटीचे मेंबर बाब आवितो आसा, फामाद म्युझिशियन बाब नॉर्मन आसा, बाब विलियम आसा, बाब आंतोनी आसा, बाब टायमन आसा आनी फुडले वळेरीन जायते वायस प्रेसिडेंट बाब मार्कुस आसा, तेगाचो आपलोन आसा मेंबर तेगाचे. तेच परी फुडले वळेरीन आमचे टॅयटॉन डिकोस्टा आसा, बाब एंटनी डिसिल्वा आसा, जायते पाद्री भाव आसात आनी तुमी सगळे इस्कॉलाचे भुरगे दिश्टी पडटात. आमकां उमेद, आमकां तियात्र अकादमी म्हणटा ती यंग भुरग्यांक तियात्रीस करपाचो आमचो हेतू आनी हे नदरेन आमी हे सगळे प्रोग्राम करतात. आतां भुरगे हांगासर आयले हे कांतारा म्हणटा आदल्या तियात्राची पळोवन ते आतां 10 आसले तातूंतलो एकलो पूण हो गूण आपणायतलो आनी फुडाराक एक बरो तियात्रीस वो बरो म्युझिशियन वो बरो लायटमॅन असो जातलो अशें समजून आमी हे सगळे कार्यावळी करतात. आनी तुमकां सगळ्या लोकांक हांगासर पळोवन म्हाका खूश भोगता आनी हांव सगळ्यांक तुमकां ह्या प्रोग्रामाक येवकार दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. एक मान आनी नमस्कार म्हजो, कित्याक दिगंबर कामत ताच्या हातानसून म्हाका बेस्ट एक्ट्रेस तियात्र अकादमीन ऑर्गनायज केल्ल्या ह्या बर्थ एनिवर्सरी आमचे फामाद तियात्रीस्ट आनी तियात्रा म्हणपी बाब मिंगेल रॉड, बाब कामत दो असोलना, आंतोनियो मोरायस, विन्सेंट वाज, मुसोलिनो मिनेझीस हांगा माचयेर हजर आशिल्लो आमचो तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष बाब एंथनी बार्बोस, वायस प्रेसिडेंट बाब मार्कुश, मेंबर्स सायमन, बाब आंतोनियो, बाब विलियम, बाब आबलॉन, बाब आवितो, बाब नॉर्मन हांगा माचयेर हजर आसात. आमचे हे सगळे सिंगर्साच्यो रिलेशन्स आनी हांगा मुखार बशिल्ले म्हणजे मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, म्हाका खूब खूश जाता की व्हडलो तेंप जावं ना बाब एंथनी बार्बोसान तियात्र अकादमीचे प्रेसिडेंटशीप घेतल्या. ह्या नेटान ताणें काम चालू केलां. म्हाका दिसता
बऱ्या तेंपान एक बरो काम करपी भुरगो तियात्र एकाडेमीक मेळ्ळा म्हणून हांव ताका सगळ्यांत पयलीं ताचें अभिनंदन करतां. पयर ताणें कार्निवालाच्या वेळार खेळ सगळे गांवांनी पावयले, वेगळे वेगळे कडेन पावयले. आमच्या मडगांव सुद्दां शहरांत वेगळे वेगळे कडेन आमी खेळ घडोवन हाडले. तातूंतल्यान सगळ्या वाड्यांचेर लोकांक खेळ पळोवपाची संदी मेळ्ळी. त्याच भशेन म्हाका दिसता ताणें तियात्री हळू तियात्री गांवांनी पावोवपाक जाय. तियात्र इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ आर्ट. आनी तियात्र म्हणटा ती आमची पयलींची सुद्दां संस्कृती अशें म्हटलें जाल्यार फास्ट ठरपाना. म्हाका एक संदी मेळ्ळी मुख्यमंत्री आसतना की तियात्र हो हळू कमी जायत वतालो. म्हजे म्हऱ्यान जे तियात्रिस्ट आयले ते म्हणपाक लागले की आमकां जर सपोर्ट केलो ना गव्हर्मेंट लेवलाचेर जाल्यार हो आर्ट ना जातलो. कोण वचपाना, भुरगे मागीर मुखार कोण येवपाचे ना. कारण तांकां सोर्स ऑफ हें कांयच ना. तियात्र करून करतले कितें तरी तांकां फॅसिलिटीज, कितें तरी तांकां भायर वचलो जाल्यार भायर वचपाकय तांकां ते स्पेस जाय पडटा, आर्टिस्टांकय ते स्पेस जाय पडटा. कोणी कितें करतलो जाल्यार तुका बेजिकली खर्च म्हणून तो येताच. आनी बेश्टे कोण काम करपाक तयार नासता. म्हणून त्या वेळाचेर म्हाकाय दिसलें की तांचो पॉयंट सारको आशिल्लो. खूब जाण तियात्रीस्ट आशिल्ले म्हजे म्हऱ्यान येताले, 2-3 खेपे आयले ते म्हजे फाटल्यान लागले सामके की केल्यार तुवें ना जाल्यार तें जावपाचें ना. आनी म्हणून हांवें तुका उतर दिलें की हांव तुमकां तियात्र एकाडेमी फॉर्मार करतां आनी तियात्र एकाडेमी फॉर्मार करून फक्त फॉर्मार करून वाऱ्यार सोडना. हांव तुमकां परमनंट ऑफीस घेवन दिवतां, परमनंट स्टाफाचें पयशांचें प्रोविजन करता. आनी हांवें बजेटाक तियात्र एकाडेमी फॉर्म केली, अपॉयंट केलें सगळें, पूण हांवें बजेटाक प्रोविजन केलें आनी आमी तें ओनरशिपाचेर म्हाका दिसता तें घेतलें. ओनरशिपाचेर घेवन तियात्र एकाडेमीक परमनंट ऑफीस आनी तांकां मिनिमम स्टाफ इतलें प्रोविजन केलें आनी तियात्र एकाडेमी कामाक लागली. पांय तियात्रिस्ट हो हॉल ते तेन्नाय तशेंच म्हाका सगळे जाण सावथाचे सगळे तियात्रिस्ट आनी गोंयचे तियात्रिस्ट बी येवन मेळ्ळे आनी सांगलें की येदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन पांय तियात्रिस्टाचें आसा, पूण ताजें कांयच रिकॉग्निशन खंयच ना. सावथाक खास करून सावथाक आनी सालसेतीक हो ऑडिटोरियम जाता, रविंद्र भवन जाता. तांची सगळ्यांची इच्छा आशिल्ली की मेन हॉलाक पांय तियात्रिस्टाचें नांव दिवपाचें. म्हाकाय तांचो पॉयंट पटलो की जे तियात्र हे चडशे सावथाचे चड आसात, ताका लागून तांचें एक म्हणणें आशिल्लें की हांगा मडगांव जाता जाल्यार मडगांव एक तूं आमकां एक नांव दिलें जाल्यार आमकां सगळ्यांक बरें दिसतलें. म्हजेर खूब प्रेशर आशिल्लें त्या वेळाचेर, पूण तरी आसतना म्हाका दिसलें की तियात्रिस्टांचो पॉयंट सारको आनी हांवें एकदां पॉयंट सारको म्हणून म्हाका पटलो की जाल्यार मागीर हांव कमिटमेंट दिलो जाल्यार फुलफील करता. आनी त्या प्रमाणे हांवें ह्या हॉलाक इतलें रेजिस्टन्स आसून सुद्दां पांय तियात्रिस्ट हें नांव हांवें दिवपाचें ठरयलें. इन रिटर्न म्हाका कांय नाका आशिल्लें. म्हाका तांणी क्रिटिसायज केला खूब फावटी. हांव सदां म्हणटा तियात्रिस्टांनी म्हाका धुयला लँग्वेज एज्युकेशनाच्या वेळार ते येताले, पूण आय डिडंट हॅव this against them. It is their duty. Theatre is a form of art which reflects the happenings in the society and which should reflect the happenings in the society. Society कितें वायट जाता जाल्यार तें लोकांच्या नजरे मुखार हाडप तियात्रांतल्यान हें नॅचरल आसा. हांव खूब तियात्रां पळयल्या, हांव खूब तियात्राचें उद्घाटनां केलां, तियात्रीचं पळयल्या. हांवें हांगा बसून म्हजेरच क्रिटिसिजम केल्लो पळयला तियात्रिस्टां, पूण हांव केन्ना तांचे कडेन आर्ग्युमेंट केलो ना, तांकां केन्ना विचारलो ना. त्या तियात्रिस्टांनी म्हाका थोडे म्हाका याद जाता इलेक्शनाच्या वेळार तो तेमूद म्हणून चेअरमॅन आशिल्लो, प्रेसिडेंट आशिल्लो तियात्र अकाडेमीचो. तेमूद न्ही प्रेसिडेंट, हय आगोस्तीन तेमूद. तो सडनली म्हज्या स्टेजीचेर आयलो. इलेक्शनाची कॅम्पेन मिटींग चलताली कोलमोडाची. म्हाका म्हणपाक आपल्याक 4 शब्द उलोवपाक जाय. हांव म्हणलें तुका गव्हर्मेंट काडटलो हांव तियात्र एकाडेमी गेलो पळय, तूं चिंत पयलीं. आपल्याक कांय ना म्हणपालो, तुवें तियात्र एकाडेमी खातीर कितें केलां तें आपल्या लोकांक सांगपाक जाय इतलें. म्हणजे असो मोगूय म्हाका तियात्रिस्टांनी दिलो. सो हांव तें केन्नाच कितें जालें कितें केलें तें घेवन बसना. म्हज्या हातांतल्यान कितें जावपाचें आशिल्लें तें जालें. वयर देवाची इच्छा आशिल्ली ताणें करून घेतलें आनी एका निमित्यान एक बरें काम कितें जावन गेलें अशें हांव मानतां. ताका लागून आज तियात्र नेटार आसा. आनी तियात्र जर तुमी अशेंच जर मातशें मुखार आनी काम केलें तुवें, आतां तो म्हणटा तियात्र भवन जावपाक जाय, एक ताचें तुमचें एक स्वप्न आहा तियात्र. म्हाका दिसता करचें, अवश्य करचें. खंय जाल्यार जागो इल्लो घेवन एक व्हडल्या नाका ल्हान तरी तियात्र भवन परमनंट एसेट तियात्रिस्टांक दिसतलें, एटॅचमेंट जातलो की आमचें कितें तरी जालें गोंयांत तियात्रास्टाचे खातीर कितें तरी केलें अशें जातलें. म्हजो पूर्ण सपोर्ट तुमकां आसतलो तियात्र भवन करपी अशें सांगता. आज हे सगळे सिंगर्स जांकां आमी हांगा आर्गां ओंपपाक जमल्या तांची कातरां म्हाका याद जाता.
तियात्र एकाडेमीचे फंक्शना वेळार हांवें एक ल्हानशें कातार म्हणिल्लें. म्हाका लोक म्हणपाले तूं कातार खेळटा जाल्यार म्हण अशें म्हणून. हांव म्हणलें तूं म्हाका अंडर एस्टिमेट करनाका. सर आता एक दोनच वड्यो सर. हांव भाटीकारागेर शिकतालो स्कुलान. त्या वेळाचेर कुडतरेचो तुमचो प्रोफेसर वेल म्हणटा तो म्हजो क्लास टिचर आशिल्लो. ऑनरात तो वेल, तुमी वळखता आसतले. तो म्हजो क्लास टिचर. आनी म्हज्या फाटल्यान एक भुरगो बसतालो जुआं बाप्तीस्ट. ना तो सदांच स्कूल चालू आसतना फाटल्यान कातरां बरोवप. स्कुलाक पळयनाशिल्लो, शिकनाशिल्लो, फक्त कातरां बरयतालो. आनी म्हाका तो इंटरवलाक कातरां म्हणून दाखोवप. आपणें हें बरयलां चोय अशें. आनी म्हाका एक तागेलें कातरां बरीं दिसतालें. तातूंतलें एक कातर हांवें त्या दिसा म्हज्या लक्षांत उरलें. तें कशें उरलें हांव नकळो, पण कितले वर्सां पयलीं समवेअर इन 1960s, म्हणजे हांव SSC जालां 67. तो समवेअर इन 65-66 आमी म्हज्या फाटल्यान बसतालो तो. आनी ती उतरां म्हणजे तेन्ना उरलीं. आनी म्हणून त्या वेळाचेर हांवें तें सडनली तांकां लोकांक म्हणून दाखयलें. पीपल वेर सरप्रायज की हांव आनी कातार म्हणपाक शकता म्हणून. पूण तांकां हांवें म्हणून दाखयलें. इट इज ए गूड फॉर्म ऑफ आर्ट. सारकें म्हणजे खरेंच इट इज रियली ए गूड थिंग. लोकांक एन्जॉय करपाक बिल्ड एन मिनींग. तातूंत भितर मिनींग खूब आसता. तूं यू कॅन वर्क एज एन एज्युकेटीव दीस ऑल्सो. हांव परत एकदां सगळ्या तियात्रिस्टांचें अभिनंदन करतां की कितें जावं हो आर्ट तांणी जिवंत दवरलो गोंयांत. मरपाक दिलो ना असोच. आज ते खंय खंय वता. म्हाका लंडन वता आनी खंय फॉरेनाक वता. कितलेशे तांचे शो जाता. 1 आनी 2 न्ही. आनी हांव फाटीं लंडनाक गेलो तेन्ना म्हजे फ्रेंड मेळटा म्हाका. म्हजे वर्कर्स हांगाचे मडगांवचे ते सगळे म्हणटा की हांगा आयले जाल्यार म्हणटा आमी गर्दी आसता, हावसफूल आसता सामकें. 2-2, 3-3 शो जाता बी अशें. इतली पॉप्युलॅरिटी तियात्राक आसा. इवन हांगा सुद्दां सकाळचो जर केन्ना आयलो सकाळचो सुद्दां शो हावसफूल आसता. हांव म्हणटा अरे सकाळचो शो केन्ना आमच्या नाटकांक बिटकांक रातच्यान जाल्यार तुका जाता. दिसाचें म्हणटा केन्ना चलना. पूण तुमगे तियात्र दिसाचें सुद्दां चलता. मागीर तियात्रा बद्दल लोकांक जे पळय आपुलकी आहा किंवा कातरां बद्दल जी आपुलकी आहा तें खरेंच तोखणाय करपा सारकी. हांव तुमचे आयचे 40 जाण हिरो आसा पळय तांकांय आर्गां ओंपतां. तांच्या फॅमिलीक तांणी जें कॉन्ट्रिब्युशन केलां त्या तियात्रा खातीर आनी सगळ्या गोंयच्या संस्कृती खातीर हें कोण विसरपाक शकना. तुमी बरो कार्यक्रम घडोवन हाडला, तांचो उडास केला. नाजाल्यार नॉर्मली आर्टिस्ट गेले की लोक विसरता. पूण ते विसरनासतना तियात्र एकाडेमीन तांचो उगडास केला. तांच्या रिलेशनाक सुद्दां आपोवन हाडल्या. म्हणून हांव तुमकां काळजांतल्यान परबी दितां आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. तुवें आमकां जायतो सोकार दिलो पूण तुजे आभार मानतले. खबर आसा की तुमकां सगळ्यांक कांतारांची उत्सुकताय आसा. कांतारां आयकुपाक जाय. ते खातीर म्हजे जी गजाली आसात उतरां आसात ती सामकी कमी करता. खंयचेय कुटुंब वडिलांचो आशिर्वाद मार्गदर्शन नासले बगर मुखार वचना व ताचो विकास जायना. तियात्रीस हेवूय एक कुटुंब आनी हेवूय कुटुंबांत मालगडे आसात, वडील आसात. आनी ते मालगड्या मदले ते वडिलां मदले 5 वडील जे स्वर्गीस तियात्रीस जावन गेल्यात. तांच्या नांवान आयचो आमी ही कार्यावळ केल्या. अशा वडिलांच्या मार्गदर्शना खाला रावूनच तियात्र अकादेमी मुखार वचपाचो एक हावेस बाळगिता. आनी हावेस बाळगितना आमकां उर्बा दिवपा खातीर ज्यो गरजो लागतात ज्यो गरजो पूर्ण करपा खातीर आनी जे नेटान मुखार वचपा खातीर जावं तियात्र अकादेमीक तेच बरोबर तियात्रिसां खातीर जेन्ना दिगंबर सर सारके व्यक्ती आमकां फावो जातात तेन्ना ही आमकां अभिमानाची गजाल. आनी आयच्या दिसाक जी उर्बवेरी उतरां आमकां ताणें दिल्यात, जो एक विश्वास दिला, जो एक अपेक्षा आमच्या मदें निर्माण केल्या, त्या खातीर आमी दिगंबर सराक काळजाचे खोलायतान देव बरें करूं म्हणटात. तियात्रीस क्रिटिसायज करतात आसूंये पूण तियात्र अकादेमीचे जी मोख आसा तातूंत बरें आसा ती तोखणाय करपाची आमी हावेस दवरतात. आनी बरें आसा जावं ते सरकाराचें जावं खंयचेय मंत्र्याचे आमदाराचें तेवूय लोकां मुखार मांडपाचें आमी देस दवरतात आनी हावेस बाळगितात. खरें ते खरें, फोट ते फोट हे सोबे मजार मांडपाचो आमी हावेस दवरतात. तियात्र अकादेमीक खूब हावेस आसा फुडलो. तियात्र अकादेमीची खूब एम आसा, खूब टार्गेटी आसात, खूब येवजण्यो आसात, खूब मांडावळी आसात. जशें आतांच उल्लेख जाला तियात्र भवनाचो. ह्या तियात्र भवना खातीर घरान ह्या पयलीं तियात्र अकादेमी खातीर ह्या ऑडिटोरियमा खातीर जे फाटबॉल जी मेहनत घातल्या, जे एफर्ट घातल्यात आनी जी सपनां पुरी केल्यात तेच तरेन
तियात्र भवनाचें आमचें सपन, तियात्र अकॅडमीचें तियात्र भवनाचें जें सपन आसा तें पूर्ण करपाक दिगंबर सर आमकां पुराय तरेन सहकार्य करतले आमी अशी आस बाळगितात. आनी फुडाराच्या काळांत हें तियात्र भवन बेगीनच्या बेगीन जातलें अशी आमी आस बाळगितात. हाच्या शिवाळ्याक आमचो संगीत पंगड आसा, संगीत पंगडा खातीर आमी आभार मानपाक सोदतात. नॉर्मन कार्दोस बाब जे संगीत मळा एक फामाद संगीतकार आसात, तांच्या मार्गदर्शना खाला हाची कार्यावळ जाता. तांकां आमी काळजांतल्यान उपकार आठयतात, खास उपकार आठयतात जे आमची आमी ज्यांचो आज उडकास केला याद करतात, जे मालगोड्यात आसात तांचे मदली कांय वांगडी आमचे मदें आसात, तांचे आमी आभार मानतात. तुमी खास वेळ काडून कार्यावळीक हाजरी दाखयली, आमकांय आमची मनां संतोशी केली. तियात्र अकॅडमीकूय तुमी एक तुमच्या उपकारान रावपाची संद दिली, त्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटात. आमचे तियात्र अकॅडमीचे मेंबर आसात, तांकां वांगडी आसात, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटात. आपलोन बाय सुंदर रितीन तुमी आमकां बरी एक्सरसायज दिली, जी एक्सरसायज निमाणे मेरेन चालू उरतली अशी आमी अपेक्षा धरतात. तुमकां देव बरें करूं. तियात्र अकॅडमीचे सगळे वांगड्यांक तशेंच एक कार्यावळ मुखार व्हरपा खातीर जितले जाण आमकां सहकार लागला तांकां सगळ्यांक काळजाची कॉलेक्टान देव बरें करूं म्हणटात. एक कळवणी आसा, हीच कार्यावळ ह्याच पद्दतीची ह्याच स्वरुपाची कार्यावळ फाल्यां सांखळी जावपाची आसा, सांखळीच्या सभागृहांत जावपाची आसा. मुखेल मंत्री मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावपाचे आसात. आनीक एक कळवणी म्हणल्यार 28 तारखेर तियात्र अकॅडमी गोंय तियात्र रिसर्च ह्या विशयाचेर एक सेमिनार ऑर्गनायज करता, घडोवन हाडटा आनी जो सेंट झेवियर कॉलेजीन जातलो 28 तारखेर. तियात्राच्या मळार वेगवेगळी जे गजाली आसात, वेगवेगळे जे विशय आसात तांचेर रिसर्च जावचो हे खातीर आमी एफर्ट घालता. तियात्र अकादेमी यत्न करता आनी हे नदरेन हांव सेमिनार घडोवन हाडला, जाचे वरवीं फुडल्या काळांत आमी रिसर्च जर्नल सुरू करपाचें एक येवजण आंखल्या, रिसर्च जर्नल ऑन तियात्र. ही फुडल्या काळांत आमी चालीक लायतले. 28 तारखेचे कार्यावळीक आमचो आदारी बिस्मी साहेबूय हाजीर रावतलो. तेच बरोबर जापानांतल्यान तियात्राचेर रिसर्च करपी कोयेको नांवाची रिसर्चर हाजीर रावपाची आसा. तो कोणाकूय तुमकां शक्य आसा जाल्यार तियात्रा विशीं जाणून घेवपा खातीर 28 तारखेर मुद्दम जावन सेंट झेवियर कॉलेजींत हाजेरी रावची. सकाळीं 10:30 जावन कार्यावळ सुरू जातली. परत एकदां सगळ्या वांगड्यांक तुमकां प्रेक्षकांक तुमी आयले ही कार्यावळ यशस्वी करपाक आमकां संदी दिली, त्या खातीर सगळ्यांक देव बरें करूं. Tribute to Miguel Rod, Anton Morais, Camadia Solna, Vincent Vaz आणि मॉर्सेलिन मेनेजीस हांची ट्रिब्यूट प्रोग्राम आमी हो म्युजिकल शो घडोवन हाडलो आनी तुमी बरे भाशेन तो पळयलो आनी बरी उर्बा दिली, ताळयोय मारल्यो, आसोन मोजीन आमी सांज सारली. आनी शेवटाक जशें म्हाकाय मातशें माचयेर हाडून भेंडालोवंक परवानगी बाय आपलोनान दिली ते पासत आनी हो फूल प्रोग्राम बरे भाशेन तुवें होस्ट केलो आनी बरे भाशेन जायती बरी बुद्धी वापरून तुवें हो प्रोग्राम होस्ट केल्ले खातीर हांव तुका काळजाची खोलायेकतान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे म्युजिशियन बाब नॉर्मन, सॅनॉन, सॅबी, जॉन, सॅन्यू हाणें तुमकां बरें म्युजीक दिवन तुमची उर्बा आनीक वाडयली. ताका लागून आनीक एक फावट हांव सगळे म्युजिशियनाक तुमच्या नांवान आनी टॅगाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे आर्टिस्ट तुमी पळयला सिनियर आर्टिस्ट आशिल्ले, बाय प्लातिल्डा आशिल्ले, सगळ्याहून सिनियर आशिल्ले, बाब विल्मिक्स आशिल्लो, बाब मार्कूस वाज आशिल्लो, बाय शॅरॉन आशिल्ले, मागीर मायकल डी सिल्वा आशिल्लो, मार्कूस एडविन डिकॉस्टा आशिल्लो जो दुबयसान स्पेशली आसा हांगासर गोंया. ताणें आमकां बरी कातारां म्हणून उर्बा दिली. तांकां सगळे आनिकूय सगळे जे आर्टिस्ट आशिल्लीं, 2 भुरगीं आशिल्लीं, ताका म्हजे काळजाचे खोलायेकतान तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा आनी गोंयच्या सरकाराच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक आनी प्रिंट मिडिया आशिल्ले तांचेय हांव उपकार आठयता, तांकांय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी चड देव बरें करूं म्हणटा जी तुमी हांगासर सगळीं बरे भाशेन 5 सावन आतां 7:30 मेरेन हांगासर बसून बरे भाशेन हो आमचो प्रोग्राम पळयलो.
आनीक आमकांय उर्बा मेवली अशेंच तुमी आमकां सपोर्ट करीत रावले जाल्यार म्हाकाय आनी आमचे टॅगाचे सगळे मेंबराक म्हजो वायस प्रेसिडेंट आसा बाब मार्कूस गोन्साल्वीस, म्हजी सांगाती आसा आपलो नॉर्मन, सायमन आसा, आंतोनी आसा, आदलो वायस प्रेसिडेंट तियात्र अकादमीचो आनी आतांचो प्रेसिडेंट बाब विलियम, आवितो हांगासर आनी हे सगळे म्हजे मेंबर, तुमी तर तुमचो सपोर्ट दिलो जाल्यार आमकां आनिकूय उमेद भोगतली आनी आमी आनीचेय तियात्र हांगासर करीत रावतले. हांव निमणे सुवातेर मातशा आमची एक व्हडली चूक जाली, हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, कारण जेन्ना जेन्ना मेरेन आमकां ते हॉल मागतात तेन्ना आमकां ही हॉल ते दितात. तेच परी तुमकां